खरें पळयल्यार त्या वेळार तो ताका मारूंक शकतालो, ताजो जीव काडूंक शकतालो, कारण तो ताजो दुस्मान जावन आसलो. मोगाळ भाव भयणानो, आतां आमकां पॅलेस्टायन आनी दाविदाचें युध्द पळोवंक मेळटा. तर पयले सुवातेर पळोवया 23वा आविसोर पयल्या 5 वळींनी. पॅलेस्टायन जे आसले ते इस्रायलाचे दुस्मान जावन आसले. ते येवन कैला हांचेशी लढाई करताले आनी तांचें सगळें शेत चोरून ते व्हरताले. तर ह्या वेळार दावीद देवा कडेन परवानगी मागता आनी देवाची खोशी जाणा जावन घेता की आपूण वचून कैल्यांक सुटका दिवंक, आनी देवान ताका परवानगी दिल्ली आसली आनी देवाच्या लोकांची ताणें राखण केल्ली आसली. जरी दावीद सावला पासून पयस आसलो तरी तो देवा पासून पयस नासलो आनी देवाच्या लोकां पासूनय तो पयस नासलो. दाविदान देवाचें काम करचें सोडून दिवंक नासलें. आनी आतां सावलाक कळोन आयलोलें आसलें की दावीद आनी ताजे लोक त्या नगरांत आसात म्हूण. आनी तेन्ना सावल ताका दवरूंक आपणाचें सगळें सैनीक घेवन वता. दावीद देवाक विचारता की आपणें कितें करचें. तेन्ना देव ताका सांगता, पळोवन वच, कारण कोयलाचे लोक ताका सावला कडल्यान वाचोवचे नात. जरी ताणें तांची राखण केली तरी ते दाविदाची राखण करूंक शकनात. 23वा आविसोर आनी 13वी वळ. आतां दाविदाचे लोक शिपडोन गेल्ले आसले. ते त्या सुवाते वेल्यान एकठांय जावंक भायर सरून गेल्ले आसले. सावल दाविदाचो पाठलाग करता आनी जोनाथान आनी दावीद एकामेका कडेन करार करतात. लक्षांत घेयात की जोनाथान आपणाच्या इश्टाची कितली काळजी घेता हें आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. ज्यो गजाली तो ताका करूंक सांगता तातूंत ताजें विस्वासपण आमकां दिश्टी पडटा. थोड्याच उतरांनी सांगचें जाल्यार जोनाथान दाविदाक सांगता, सावल तुका मारूंकच सोदता आनी तो तुजी वाट पळयता. तूं केन्ना आपणाच्या हातांत मेळटा हेंच तो वाट पळोवन आसा. हीच खबर जोनाथान दाविदाक सांगता. मोगाळ भाव भयणानो, खरेंच दाविदान सावलाचें कांयच वायट करूंक नासलें, तरी पूण तो ताका मारूंक पळयता. हें कित्याक? तर सावल आजुनूय देवाचो मनीस नासलो देखून. देवाचे मनीस देवाच्या मनशाचो केदींच घात करचे नात. सावल सैतानाचो जावन आसलो आनी जोनाथान तर एक बरी इश्टागत ह्या सुवातेचेर आमकां दाखोळ करता. जी इश्टागत दोनूय जेजू क्रिस्तान तुजी आनी म्हजी केली आजेंच हें एक उदाहरण जावन आसा. जोनाथानाचें वागणें बाप्तिजम दिणाऱ्या जोआचे सारकें जावन आसा, कारण ताणें म्हटलेलें आसलें जोआच्या 3ऱ्या आविसराच्या 30वे वळीन, तो वाडत वचूंक जाय पूण हांव जाल्यार अदीक अदीक ल्हान जावंक जाय. सावलान दाविदाक सोडचो यत्न केलो ना. तो ताका मारूंक पळयतालो, पूण जोनाथान साल्वार करूंक सोदता दाविदाक. हीच तांची इश्टागत पवित्र पुस्तकांत व्हड आमकां पळोवंक मेळटा. आनी त्याच वेळार पॅलेस्टायन लोकांनी इस्रायलाचेर हल्लो केल्लो आसलो आनी ह्याच कारणाक लागून दावीद साल्वार जावच्याक पावलेलो आसलो. तो सावलाच्या हातांतल्यान सुटूंक शकलो. हाजे वेल्यान आमकां सारकें दिसून येता की देवाचें काम कशें जायत वता तें. देवाचें काम हें पूर्ण जाताच. तें मनशाचे येवजणेन पूर्ण जायना. देवाचें काम देवाचे येवजणेन पूर्ण जाता आनी ताकाच लागून दाविदाचो आतां सांबाळ जावंक पावता
हेंच आमकां पळोवंक मेळटा. पूण उपरांत दाविदूच सावलाचो एन गेदी ह्या सुवातेचेर जीव सालबार करता. 24व्या आविसरांत आमी पळयता की दावीद सावला पासून पयस लिपलेलो आसा. सावल 3000 सैनिकांक आपणाच्या बाराबर घेवन ताका सोदूंक वेता आनी त्या वेळार दाविदा कडेन फकत 600 सैनीक आसले. सावलाच्या सैनिकां मुखार दाविदाचे सैनीक कित्याकूच उपकार नासले, पूण दाविदाच्या सैनिकांक कशी लढाय करची हें बरे भशेन खबर आसलें आनी त्या पद्दतीन ते सावलाच्या सैनिका कडेन झुजूंक शकताले. आनी बरे अनुभवी सैनीक दाविदा कडेन आसले. आनी ज्या दोलींत दावीद लिपलेलो आसलो त्याच दोलींत सावल प्रवेश करता. म्हणजे सावल त्या सुवातेचेर वचून रावता आनी त्या सुवातेर तो न्हिदलेलो आसलो. पूण ताका खबर नासलें दावीद भितर आसा म्हूण. सावल त्या सुवातेचेर न्हिदलेलो आसा. दावीद ह्या सुवातेर ताका पळयता आनी त्या सुवातेर तो ताका जितो मारूंक शकतालो. पूण दाविदान तशें कांयच करूंक ना. दाविदान सावलाक पळयलो तो न्हिदलेलो आसा. ताज्या आंगोस्त्राची देग ताणें कापून घेतली. खरें पळयल्यार त्या वेळार तो ताका मारूंक शकतालो, ताजो जीव काडूंक शकतालो, कारण तो ताजो दुस्मान जावन आसलो. पूण दावीद देवान मागलेलो असो मनीस जावन आसलो आनी तो देवाची भिरांत बाळगितालो. ताका खबर आसलें की देवाच्या अभिशक्ताक, म्हणजे जाका अभिशेक देवाचो जाल्लो आसा, जो देवाचो मागलेलो आसा, ताका कोणाच्यान मारूंक जायत. त्या पासत ताणें ताजेर हात घालूंक ना, ताणें ताका मारूंक ना. देवाची येवजण वेगळी, मनशाची येवजण वेगळी. पूण ह्या वेळार दावीद देवाची येवजण घेता आनी मुखार वेता. जर आमी दाविदाचे सुवातेचेर आसले जाल्यार आमच्या दुस्मानाक आमी मारून उडयतले आसले. पूण दाविदान तशें करूंक ना. वच दाखयता एक व्हड मोग देवाच्या भितर आनी दाविदाच्या भितर आसलो तो. रोमकाराक चीट 12वो आविसोर आनी 19व्या वळीन अशें बरयल्लें आसा: मोगा इश्टानो, पेल्याचें फारीकपण घेवंक सोदूं नाकात, पूण देवाच्या रागाक जागो दवरात. कित्याक अशें बरयलेलें आसा: फारीकपण घेतलो तो हांव, दिवंक जाय तें दितलो तो हांव, अशें सर्वेस्पर म्हणटा. जेन्ना आमी ह्यो गजाली आमच्या हातांत घेतात तेन्ना आमी भावार्थान चलनात हें दिसून येता. आमचो देवाचेर विस्वास ना अशें दिसता. दावीद सावलाक देवाच्या हातान सोपोवन दिता. जेन्ना दाविदान सावलाचें आंगोस्त्र कापून काडलें तेन्ना दाविदाक दूख जाल्लें आसलें, कारण ताणें एका राजाची अशी गोत केल्ली आसली देखून. तो तशें करूंक पळयनासलो आनी लोकांच्या मुखार सावलाक लज जावची न्हय हेंच दाविदाचें मन आसलें. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 24वो आविसोर आनी 7वी वळी प्रमाणें आतां पळोवया. दाविदाच्या बऱ्याच लोकांक सावलाच्या वरवीं फायदो जावंक नासलो आनी तांणी सावलाक एका मिनटान मारूंक जातालो. पूण दाविदान तांकां तशें करूंक दिवंक ना. 8वे वळीन पळोवया. दावीद ताका इतल्याच पासत मारूंक पळयनासलो की तो देवान मागलेलो असो मनीस जावन आसलो. दाविदान ह्या कामा वरवीं दाखोवन दिलें की आपूण देवाचें उतर कितलें मानता आनी कितलें पाळटा आनी देवाची भिरांत आपल्या भितर कितली आसा हेंच ताणें संवसाराक दाखोवन दिलें. मोगाळ भावपणानो, आयज देवाचें उतर वाचपी जायते जाण आसात, पूण पाळपी ना. आयकपी जायते जाण आसा, पूण उतरा प्रमाणें करपी नात. पूण दाविदाचें जिवीत तशें नासलें. दाविदान त्या वेळार कितेंय करूंक जातालें, पूण ताणें तशें करूंक ना. देवाचो मोग ताजे थंय आसलो आनी देवाची भिरांत ताजे थंय आसली. ह्या दोन गजालींक लागून ताणें सावलाचो
सांबाळ केलो. साऊल जरी इस्रायल पोरजेचो राजा आसलो तरी ताणें राजा सारकें कांयच करूंक नासलें, कारण ताका पोरजेचें कांयच पडून वचूंक नासलें, कारण पोरजेनूच ताका विचून काडलेलो आसलो. खरें पळयल्यार ताणें पोरजेचे चड उपकार आटोवंक जाय आसले. आपूण कोण आसलो पूण देवान आपणाक खंयचे सुवातेचेर पावयलो ह्या पसत ताणें देवाक आर्गां दिवंक जाय आसलीं. पूण हें सगलें तो विसरलेलो आसलो. ताजें जिवीत वायट वायट जायत वेतालें. त्या सुवातेर जें कितें घडोवंक जाय आसलें तें वेगळेंच घडटालें. देवाचे येवजणेन कांयच त्या सुवातेचेर घडनासलें. मोगळा भाव-भयणांनो, आयज दाविदाचें जिवीत आमी घेवंक जाय. सावलाचें जिवीत आमचे कडेन आसूंक जायना. सावलाचें जिवीत पूर्ण सैतानाच्या हातांत आसलें, पूण सैतान दाविदाच्या जिविताक कांयच करूंक शकनासलो. दाविदाक देवान मागलो, देवान विचून काडलो, आपणाची येवजण ताच्या जिवितांत ताणें पूर्ण केली. आयज तुज्या जिवितांत कितें आसा? तुका देवान विचून काडला, पूण तूं आयज जर तुजीच येवजण करीत आसा जाल्यार तुज्या जिवितांत कितें घडटलें? देवाची येवजण तुज्या जिवितांत घडून येवंक शकता? मोगळा भाव-भयणांनो, खरेंच आयज संवसार कितलो व्हड आसा तो पळया. ह्या संवसारांत आमी भोंवतात, आमी चलतात, आमच्या नदरे मुखार कितें दिश्टी पडटा? सगळेंच पातक, सगळेंच वायट, कांयच आमकां बरें दिसना. केन्नाय आमच्या जिवितांत पातक घडोवंक शकता. खंयच्याय वेळार आमच्या जिवितांत पातक घडोवंक शकता. आमी देवाक खंयच्याय वेळार पयस करूंक शकता. संवसार आमच्या काळजांत आमी खंयच्याय वेळार भितर काडूंक शकता. पूण एक चोत्राय धरात, तुमी कितेंय करात, खंय वचात, पूण देवाची नदर तुमचेर आसा हें तुमी जाणा जायात. मोगळा भाव-भयणांनो, जोवाचे पयले चिटीन आनी पयले आविसरांत आनी दुसरे वळीन अशें बरयल्लें आसा, खरेंच जिवीत दिश्टी पडलें तें आमी देखलें, ताका आमी गोवाय दिता. बापा सवें आसलें आनी आमकां दिश्टी पडलें त्या सासणाच्या जिविताची खबर आमी तुमकां पुरगोडटा. तेन्ना तुमी आनी हांव जेजू क्रिस्त सोडवणदार म्हूण विस्वास दवरता तेन्ना पवित्र आत्मो आमकां भावार्थाचे कुडीन एक करता. पयली कोरिंथकारांक चीट 12 आविसर आनी 13 वळीन आमी आतां पळोवया. खरेंच जशी कूड एक, पूण तिका जायते साने आसात आनी कुडीचे सगळे साने पुस्कळ जावन आसात, ते एक कूड घोडटात, तसो क्रिस्त. दोनया जेजू क्रिस्ताचेर दवरलेल्या भावार्था वरवीं आमी सगळे जाण एक आसात. ताजे कुडीन आमी एक जाल्ले आसात. आतां जे कोण क्रिस्ताक आपणाचो सोडवणदार म्हूण मानून घेता तांकांच नवें जिवीत फावो जाता. मोगा भाव-भयणांनो, ह्या सुवातेचेर आमकां एक अस्तुरेचें नांव मेळटा आनी तिचें नांव जावन आसा अबिगैल. आनी तिणें दाविदाक आदार केल्लो आसलो. जेन्ना दावीद संकश्टान आसलो तेन्ना ताणें तिच्या घरकारा कडेन आपणाक आदार मेळचो म्हूण मनशांक धाडले. पूण ताणें दाविदाक आदार करूंक ना. पूण अबिगैल हिणें भरपूर जेवण आपणाच्या बरोबर घेतलें आनी दाविदाक मेळूंक ती आयली. आनी अशे तरेन तिणें दाविदाक आपणाचो मोग दाखयलो. आनी उपरांत जेन्ना तिजो घरकार मरता तेन्ना तीच दाविदाची बायल जावंक पावता. खरें पळयल्यार हें देवाच्या मुखार एक व्हड पातक जावन आसा. देव असल्या कामाक आदार करिना. आयज जर दाविदाचेर आमी नदर मारली आनी जशें दाविदान केलें तशें आमी करूंक पळयलें तर तें देवाच्या मुखार व्हड पातक जावन आसा. दावीद राजा आसलो आनी ताका हें करूंक हक्क आसलो, पूण आयज आमी तशें करूंक शकना. देवाच्या कायद्या प्रमाणें आमी चलूंक जाय. जर आमची नदर एके अस्तुरेचेर वायट पडली जाल्यार आमी पोजडपण करतात हें आमी विसरूंक जायना. मोगळा भाव-भयणांनो, कोणें दाविदान जें कितें केलें तें
कायद्याचे विरुद्ध जरी असलें तरी उपरांत ताणें आपल्या पातकाचें बोगसणें मागलें. देवान ताका बोगशिलो, ताका नवें जिवीत दिलें. आनी जें कितें ताच्या जिवितांत घडटालें तें देवाच्या नदरे मुखार घडटालें. पूण आयज तुवें आनी हांवें कितें करूंक जाय? देवाची आमी कशी भिरांत दवरूंक जाय हें म्हत्वाचें जावन आसा. मोगाळ भाव भयणांनो, आयज देव तुका ह्या उतरा उद्देशीं कितें शिकयता आनी देवान आयज तुका कसलो आशिर्वाद दिलो आनी आयज तुजी कसली मागणी आसात, आयज चीट बरयात आनी म्हाका कळयात. हांव तुमच्या चिटीची वाट पळयतां. तर मोगाळ भाव भयणांनो, आयची ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.